नमस्कार. प्रुडंट मिडियाच्या हॅलो दोतोर कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक मना काळजांसान येवकार. आयज आमच्या कार्यावळीचे मुखेल अतिथी जे गेस्ट आमचे एक्सपर्ट आसा ती आसा डॉक्टर रितम समीर नायक, असिस्टंट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ पेरियोडोंटिक्स, गोवा डेंटल कॉलेज अँड हॉस्पिटल, बांबोळे. तर आयचो जो विशय आसा तो दातांशी निगडीत आसा आनी पेरियोडोंटिक्स हो एक असो दातांचो आनीक उंचेल्या पावंडेलो असो स्पेशलायजेशन ब्रांच आसा. ह्या विशयाची माहिती करून घेतानाच दातांची काळजी कशी घेवची, जावं ती जाणट्यांची आसूं भुरग्यांची आसूं, बरें स्मायल कशें मेंटेन करचें, ओरल हायजीन म्हणजे तोंडाचे सगळे पार्ट स्वच्छ कशे दवरचे, ताची काळजी कशी घेवची, हाची विस्कटावन माहिती दिवपा खातीर आज आमचे बरोबर आसा डॉक्टर रितम. डॉक्टर नमस्कार. नमस्कार आनी येवकार. सगळ्यान पयलीं आमकां सगळ्या सर्वसामान्य जे कॉमन पॉप्युलेशन तांकां डेंटिस्ट किंवा डेंटल कॉलेज हें खबर आसा, पण तुम्ही जशें म्हटलें की यू आर असिस्टंट प्रोफेसर इन पेरियोडोंटिक्स. तर पेरियोडोंटिक्स म्हणजे कितें आनी वॉट इज दॅट ब्रांच डिलींग वीथ, म्हणजे तुमी नक्की कितें पळयतात किंवा तुमची खंयचो विशय तुमी हाताळटात ताचे मातशें विस्कटावन सांगात. पेरियोडोंटिक्स म्हळ्यार एक्चुली आमी वी डील वीथ गम्स. कळ्ळें, हिरड्यांचो जो दुयेंस जाता, हिरड्यांचो दुयेंस जाता आनी हिरड्यांक दुयेंस जाल्ल्या कारणान मागीर दांत हालपाक लागता आनी दांत पडटात. सो एक्चुली आमचो जो हे जे आमचे डिपार्टमेंट आसा थंय मेन हाजीच हे करतात, म्हळ्यार ट्रिटमेंट डील करता. ओके, सो मेन हातून रिजन कितें जाता, दुयेंस कशें स्टार्ट जाता हे. सो प्लाक आनी कॅल्क्युलस आसतात, म्हणजे दातांक ते प्लाक भरता भितर दाताच्या मदीं. सो इफ यू डोंट ब्रश, म्हळ्यार ब्रशिंग सारकें जावना, जावं ब्रश करून सुद्दां तुमचे थोड्यांक टॅक्नीक सारकी आसना आनी अशें जाल्ल्या कारणान तो थर तसोच उरता दाता मदीं आनी ते मागीर गम्साक लागल्या कारणान गम्स मागीर इरिटेट जाता आनी इन्फ्लेम जाता आनी मागीर इन्फेक्शन जावपाक लागता. सो मागीर तें इन्फेक्शन आनी डीप वता आनी हाडांक मेळटा, हाडांत वता. सो मागीर ताका लागून ते हाड मागीर हे जावन ते झिजता आनी म्हणून दाताचो सपोर्ट कमी जाता. अच्छा. आनी दाताचो सपोर्ट कमी जाल्ल्या कारणान दांत मागीर हालपाक लागता आनी दांत पडटा. आनी इट इज एक्चुली वी से इट एज अ सायलंट डिसीज, सामको सायलंट किलर. कळ्ळें, स्टार्ट्स वीथ ब्लिडींग, पूण ब्लिडींगाक दुखना म्हणजे पेशंट आमचे म्हऱ्यान पावनात. करेक्ट. कळ्ळें, जेन्ना दांत सारको हालपाक लागता तेन्ना मागीर पेशंट येता, पूण तेन्ना आमी कांय करपाक शकना. सो हे आमचे मेन हे जाता की दांत दुखलो पेशंट धांवून येता दुखता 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 म्हणून, पूण ब्लिडींग जाता म्हणून येना. सो मेन हातून दांत स्वच्छ दवरपाक जाय, साफ दवरपाक जाय आनी हिरड्यांची निगा घेवपाक जाय, जाल्यारूच तुमचो दांत सारको उरतलो. मागीर मुखाल्ले तुमी व्हडले व्हडले ट्रिटमेंट करात आनी हिरड्योच जर सारक्यो हेल्दी ना जाल्यार मागीर दाताच्यान मागीर तो फोर्स घेवपाकूच जायना मागीर. सो बेसिकली दिस इज समथिंग लायक फाउंडेशन, म्हणजे समज घराचे फाउंडेशन जर बुनियाद घट आसत जाल्यार तुमचें घर व्यवस्थित उरतलें. मागीर तूं व्हडले व्हडले बुनियाद जर तुमी फ्राक जाली वयर कितके डेकोरेशन आसूं, कितके तुमचे सज्जा आसूं, कितके विंडोज आसूं, कितके आर्ट व्हडले सिरामिक्स कर, हे कर, व्हडली व्हडली कंपोजिट्स कर. योर फाउंडेशन शुड बी स्ट्रॉंग. आणि फाउंडेशन म्हणताना तुम्ही गम्स म्हणले, म्हणजे आय जस्ट से म्हणजे ये वही गम है जो आपको गम दे सकता है. म्हणजे हे जे हिरड्यो आसात ताका जे गम्स म्हणटात त्यो तुमकां गम म्हणजे दुख्ख दिवं शकता. सो हें जर जावपा जायना जाल्यार ऑन डे टू डे बेसीस, म्हणजे एक दीस वर्सान किंवा जशें आमी केन्ना कॉस्मेटिक्साक म्हणजे हाच्या खातीर वता ब्युटिशना कडेन तशें न्हय, तर डे टू डे बेसिसाचेर निवळसाण दाताची दवरप सामकें म्हण. डॉक्टर म्हाका आनी एक म्हत्वाचें सांगा की आतां तुमी सांगलें न्ही की दांत दुखना सुरवातीक, ब्लिडींग जावंक शकता आनी ब्लिडींग जावन ते दुखना म्हणून सर्वसामान्य मनीस इग्नोर करता, ते दुर्लक्ष करता. पण ही खंयची दुयेंसां जातात चड करून, म्हणजे विच आर द डिफरंट टायप्स ऑफ डिसऑर्डर्स विच अकर ड्युरिंग. आमी एक म्हळ्यार जिंजिवायटीस म्हणजे फक्त हिरड्यानूच आसता दुयेंस आनी जेन्ना ते भितर हाडान वता ताका आमी पेरियोडोंटायटीस म्हणटा. आतां पेरियोडोंटायटीस सुद्दां दोन तरेच्यो आसता. एक आमी म्हणटात क्रॉनीक पेरियोडोंटायटीस, जे ओवर द टायम जाता. मागीर तुमी म्हळ्यार जशें तुमचें वय जाता तशें तें वाडत वता, तशें वाडत दांत हालपाक लागता. बट देर इज समथींग कॉल्ड एग्रेसीव पेरियोडोंटायटीस, जंय तुमकां म्हळ्यार very young age, just person is just 30, 40, even 30, 35 years, sometimes even 16, 20 years, दांत हालपाक लागतात आनी पडटात. अच्छा. कळ्ळें. सो तरी सुद्दां पेशंट येना आमच्या म्हऱ्यान, ते पडले न्ही दुसरे घालया टायप. बट ना, तेन्ना जेन्ना फर्स्ट दांत तुजो हालपाक लागलो एट यंग एज, तेन्ना तुमी एक्चुली
पेरोंटिस्टा कडेन येवपाक जाय आनी दाखोवपाक जाय बिकॉज एक्चुअली दीस डिसीज इज स्प्रेडींग सगळ्या दातांक वतलो तुमी स्टार्टींग इट मे स्टार्ट विथ युअर एंटिरियर टूथ मुखाल्ल्या दातांक पूण तो सारको ट्रिटमेंट ताजो करूं ना जावं ना जाल्यार तो सगळ्या दातांक हे करतलो अफेक्ट करतलो अँड फायनली एट द एज ऑफ 30-40 you will end up with no teeth in your mouth and you'll have to like बेश्टे तुजे नॅचरल दात जे आसात ते हे करून मागीर तूं इम्प्लांट्स घालतलो अरावंड 2 लाख 3 लाख दिवन तुजे स्वताचे आपले दात आसतात तेच खरे रिटेन करप आणि मेंटेन करप सो बेसिकली अगेन इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ एक 2-3 लाख मोडले सुद्धा जाल्यार तुमकां तो नॅचरल फ्लेअर आसा ताचो नॅचरल ग्लो आसा म्हणजे एक्चुअली हांव हो प्रोग्राम पळयतना सुद्धा वॉट आय एम बेसिकली डायरेक्टली तुमच्या चेहऱ्यावर जे स्मायल आसा ते डेंटिस्टाचे दात सुद्धा पळोवपाचे वेगळे सूख असतात ते आय एम अप्रिशिएटिंग तर बेसिकली मॅडम हांव जेन्ना अशें म्हणटात की दातांची काळजी जशें तुमी म्हटलें रेग्युलर बेसिसचेर दातांची काळजी घेतना तुम्ही आता सांगले की वेगळी दुयेंसां जावं शकता म्हणजे इट इज समथींग लायक म्हणजे वाळटी लागता तशी जर एकदा भितरल्यान लागली जाल्यार ती हळूहळू पसरत वता तुमकां वयल्यान कळचें ना आनी ह्या खातीर शादूर रावन अलर्ट रावन आपल्या दाताची योग्य काळजी दिसपट्ट्या व्यवहारान घेवपाची आनी अशें न्ही की दात दुखतलो आनी मागीर हांव डेंटिस्टा कडेन वतलो न्ही दॅट इज नॉट रायट कळ्ळें मातशें दातांक जर कितें अशें बुरशेपणां दिसली अशें कितें थर आसा कसलो तरी इट इज ऑलवेज बेटर एवरी 3 months एवरी 6 months गो टू द डेंटिस्ट नियर बाय डेंटिस्ट लागीं जो डेंटिस्ट आसा ताजे कडेन वचून ताका दात दाखयात निवळ करून घेयात जितले दात निवळ उरतले तितल्यो हिरड्यो बऱ्यो उरतल्यो हेल्दी उरतल्यो डॉक्टर म्हाका सांगा हाची तुमी आतां सांगले पळय जी दुयेंसां आमकां म्हणजे चिन्हां लक्षणां म्हणजे क्लिनिकल फिचर्स किंवा सायन्स एंड सिम्पटम हे जर सादे भाशेन सांगता जाल्यार तुमी कितें म्हणजे कशा पद्दतीन आमकां विस्कटोन सांगतले इट स्टार्ट्स विथ ब्लिडींग एक्चुअली हिरड्यांतल्यान रगत येवपाक लागता ते बी ब्लिडींग डायरेक्टली जावचें ना जेन्ना तुमी ब्रश करतात पळय ब्रशान जेन्ना मागीर ब्रशींग जातकीर आमी थुकतात पळय ती टूथपेस्ट तातूंत तुमकां ते रेड दिसतले तेन्ना तुमकां कळपाक जाय समथींग इज गोईंग ऑन सो तेन्ना दॅट इज द फर्स्ट सायन ब्लिडींग जाता ओके सो फर्स्ट इट स्टार्ट्स विथ ब्लिडींग मागीर हळू हे हिरड्यो आसात पळय सुजपाक लागता हिरड्यो सुजतात आता सुजपाचे सुद्धा एक इट मे बी बिकॉज ऑफ द डिसीज बिकॉज ऑफ तुझे दात बुरशे आसात म्हणून केन्ना केन्ना इवन सुजतात सम ड्रग्स जे असतात ड्रग्स मिनींग आमी मेडिसिन ड्रग्स म्हणजे तसले ड्रग्स न्ही मेडिसिन्स आमचे सो सामके कॉमनली यूज इज एंटी हायपरटेन्सिव्ह जे प्रेशराक लागून गुळयो घेतात न्ही स्पेशली कॅल्शियम चॅनल ब्लॉकर्स एम्लोडिपिन निफेडिपिन 5 milligrams 10 milligrams लोक घेतात ओडी डोज असता केन्ना ना चडसो ओडीच असता डोज पूण तो घेतना मग ओवर द टायम 1 वर्स 2 वर्स जशें जालें न्ही ताजो सायड इफेक्ट म्हणून गम्स सुजपाक लागता सो ते सुद्धा पेशंटांक खबर आसपाक जाय ऑलवेज बिकॉज केन्नाच डॉक्टर सांगपाक वचना की मेन हें आसता की ते प्रेशराक लागून कळ्ळें तो डॉक्टर तुजो सांगपाना की हिरड्यो हें जातल्यो सुस्तल्यो म्हणून सो ऑलरेडी पेशंटाक जर खबर आसा हो डेंटिस्टूच सांगपाक शकता मेडिसीन डॉक्टर सांगचो ना सो डेंटिस्टान जर सांगप आतां पेशंटांक कळ्ळें की हे गुळयो घेतकीर अशें जावपाक शकता इट इज ऑलवेज बेटर टू गो अँड शो द डेंटिस्ट बिफोर इट स्टार्ट्स कित्याक एकदां मागीर ते सुजपाक लागले मागीर खूबच सुजता सारके व्हडल्यो जाता आनी इवन मागीर परत दात साफ दवरपाक सामकें कठीण जाता सो इवन ते सुद्दां आमी पळोवपाक जाय सो दीस इज नॉट ओन्ली ड्रग इवन विथ फेनिटॉइन ज्यांचे एपिलेप्सी येतात पळय ताजे पेशंट आनी इवन सायक्लोस्पोरिन्स इम्युनोसप्रेसन्स ताणें त्यो गुळयो घेतकीर तशें जाता कळ्ळें सो इवन पेशंटांनी सांगपाकूय जाय केन्नाय बरोबर म्हणजे आपली प्रॉपर medical history दिवप very important. Even diabetes also like very much connected to आमचे पेरोंटायटीस. It is said like perontitis is the 6th complication of diabetes. इतले म्हळ्यार ज्या पेशंटाक डायबिटीस आसा ताका पेरोंटायटीस आसतलोच जाता आनी पेरोंटायटीस आसता जे डेफिनेटली तुवें चेक केले जाल्यार ताजी फास्टिंग ब्लड शुगर वाडिल्ली आसतली सो इट इज अ 1-2-way रिलेशन दोनी बोथ आर रिलेटेड डायबिटीस आनी पेरोंटायटीस दे आर इंटरलिंक्ड आनी हाजो ट्रिटमेंट कर ते सारकें जातलें आनी ताजो ट्रिटमेंट कर हे हाजो FBSL सकयल देंवतलो पेशंट आनी आमी अशें पळयलां आनी रिसर्च भरपूर जाल्लोय आसा सो डॉक्टर हें सगळें सांगतना आनी एक म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे आमी खूब फुडें एड्स पळयता म्हणजे यंगस्टर्स किंवा आनी कंट्री आनी देर आर लॉट ऑफ म्हणजे आमी पळयता की ताका कितें तरी प्रपोज करपाचें आसता किंवा ताका आनी कितें सांगपाचें आसता आनी सडनली देन ही रियलायज की आपल्या तोंडाक वास येता आनी देन सम एडवर्टिजमेंट्स कम सो बेसिकली लेट्स गो टू द कॉज ऑफ दॅट रादर दॅन गोइंग टू द एडवर्टिजमेंट ऑफ द टूथपेस्ट बट आय वॉन्ट टू नो की कित्या खातीर तोंडाक वास येता नक्की जाता कितें तातूंत करेक्ट आतां आमी सदांच म्हणटात की ना चल तोंडान वास येता चल एक खंयचें माउथवॉश घेवया आनी रिन्स करया इट वील स्टॉप ना दॅट इज नॉट द ट्रिटमेंट ऑफ इट मेन ताचें हें कितें तोंडानूच आसतलें आमचें सो इदर दे आर इंट्रा ओरल कॉजीस नाल्यार एक्स्ट्रा ओरल कॉजीसूय आसपाक शकता आतां इंट्रा ओरल कॉजीसान कितें दात तुमचे सारके निवळ ना जाल्यार वास येवपाक शकता
किडिल्ले दात असले जाल्यार वास येवपाक शकता जो तो आमी रिस्टोर करूं ना परत तातूंत सिमेंट बिमेंट भरूं ना जाल्यार वास येता मागीर इतके तातूंत जेवण भरता न्ही इवन तुमचे डेंचर खूब पयलींचे असले थंय सारको वास येवपाक लागता सारकी इवन आमची जीब सुद्दां आमी निवळ करपाक जाय टंग क्लिनर घेवन जीब सारकी निवळ केली जाल्यार सुद्दां वास येना सो ते सगळे मेन पयलीं पळोवपाक जाय आमचे निवळ समटायम्स एब्सेस जाल्ले असता तोंडान पेरोंटल एब्सेस पेरियोपायकल एब्सेस जिंजायवल एब्सेस आसता एब्सेस म्हळ्यार पस आसता न्ही सो ते सुद्दां जाल्यार वास येवपाक लागता सो एक्चुली वास येवपाक लागलो की अशें न्ही की वच आनी फार्मसीन वच आनी कसले माउथ रिन्स घे दॅट इज एब्सोल्युटली रॉंग गो टू द डेंटिस्ट एंड टेल हिम तोंडाक वास येता डेंटिस्ट वील assess the cause and treat accordingly. And treat the cause. Correct. It won't stop otherwise. Because focus of infection थंयच उरतले आणि you will start using exactly same way extra oral causes असता like diabetes patient liver कसले cirrhosis liver diseases असले जाल्यार respiratory disorders कितें असले जाल्यार kidney diseases असले जाल्यार तो पेशंटाच्या तोंडांतल्यान वास येवपाक लागता कळ्ळें सो ते एक कॉज असता इवन एसिडिटी इवन समटायम्स आमचे फूड जे असता आयटम्स तेच वास दिवपी आसता लायक गार्लीक अनियन खाल्यारूय वास येता आणि सम ड्रग्स एंटीबायोटिक्स ओके लायक मेट्रोनिझोल एंड ऑल ते सगळे थोडे एंटीबायोटिक्स मेटलिक टेस्ट येता आनी तसो मागीर वास येवपाक लागता सो ऑलवेज बेटर टू फायंड आउट द कॉज ऑफ द डिसीज रादर देन डायरेक्टली टेकिंग यू गोइंग टू द फार्मसी एंड टेकिंग सम ड्रग्स ओवर द काउंटर ड्रग्स सो गो टू द रूट कॉज एंड गेट इट एक्झॅक्टली आणि हे सांगताना तुम्ही अनेक गोष्टी सांगले की ही दाताची दुयेंसां असताना सुद्धा म्हणजे जस्ट टू से इट लायक माइंड युअर टंग म्हणटा तशें म्हणजे तुम्ही तुमची जिभेची बी काळजी घेयात कारण जीभ ऑल्सो प्लेज अ इम्पॉर्टंट रोल इन मेंटेनिंग द ओरल हायजीन एज वेल एज द हेल्थ अँड हायजीन ऑफ द टीथ टंग क्लिनिंग सुद्धा जावपाक जाय अलॉंग विथ टीथ सो डॉक्टर अनेक जण आमी पळयता खूब शेवटी आतां जशें आमी म्हटलें तुमी सांगे तोंडाचे वास येवपाची कारणां सांगली आनी तुमी थोड्या वेळा पयलीं अशें म्हटलें की खुबशे फावटी एक फर्स्ट फिचर किंवा क्लिनिकल फिचर म्हणजे मातशें तुमी ब्रशींग करतना मातशें अशें खंय तरी रगताचें एक टिंच म्हणजे एक लाल थेंबो किंवा अशें मातशें रगत अशें दिसता बट वी ओवरलूक इट ऑफन 90%. हाजें कारण एक आसूं शकता आमकां केन्ना केन्ना कितें दिसता ना आपलोच ब्रश लागला आसतलो किंवा काल विसवण खाल्लो ताचो कांटो खंय तरी लागला आसतलो ना काल कुल्ल्यो खाल्लेल्यो खंय दे ट्राय टू कोरिलेट इवन हे कांटे सुद्दां लागले धरणी एब्सेस जावपाचे चान्सीस आसता कांटो लागून उरलो जाल्यार मागीर एब्सेस जाता सुजपाक शकता सो इन दॅट केस ऑल्सो यू शूड सी द डेंटिस्ट अच्छा सो एक काटे नाही कटते दिन ये राते म्हणतात तसे ते काटे सुद्धा खूप तुमकां त्रासदायक जावं शकता तेन्ना नुस्तें खातना सांबाळून खायात व्यवस्थीत खायात आनी जर समजा अशें कितें उरला बिरला जाल्यार डेंटिस्टाक वचून मेळात आनी लेट हिम हँडल द केस रादर दॅन यू वेटिंग फॉर द कॉम्प्लिकेशन्स टू अकर बरोबर हो म्हाका असं इम्पॉर्टंट मॅसेज म्हणजे सगळ्या गोंयकारा खातीर इम्पॉर्टंट आसा कारण आमच्या गोंयचे जिवीत म्हणजे सगळ्या नुस्त्यानूच परिपूर्ण असो आहार म्हणू शकता कारण त्याच्याशिवाय गोंयच्या काराचें जेवणच जावं शकना आनी तातूंत आमचें म्हणजे स्टील म्हणजे इट इज अ व्हेरी स्किलफूल जॉब म्हणजे फक्त विसवणाचे बाबा एखादोच कांटो आशिल्लो अशें न्हय तर कल्ले सारके असंख्य कांटे आशिल्ले नुस्तें आमचे जेवणाची एक वेगळी लज्जत वाडयतात पण त्याच बरोबर जर सारकें खालें ना जाल्यार खंय तरी टोपूय शकता आनी एक म्हत्वाचो प्रश्न अगेन आय एम कमिंग बॅक टू द म्हणजे एड्स वीच वी सी एक कोणतरी भुरगो किंवा एक चली सामकी तरूण आनी कित्याक तरी घास मारता आनी ती अशें करता म्हणजे सेन्सिटिविटी ही सेन्सिटिविटी म्हणजे कितें कारण ही संवेदनशीलता न्हय इट इज नॉट दॅट सेन्सिटिविटी टुवर्ड्स द बॉय ऑर द गर्ल इट इज समथींग डिफरंट सो वॉट इज दीस सेन्सिटिविटी अँड वॉट इट हॅज टू डू विथ डेंटल हायजीन अँड हाऊ टू ओवरकम दॅट ऑर हाऊ टू प्रोटेक्ट इट ऑर हाऊ टू ट्रीट इट आतां पेशंटाक आमी विचारलें धर जाल्यार पेशंटाक पयलीं कळपाक जाय पेन काय सेन्सिटिविटी ते कळ्ळें बिकॉज बोथ मे बी सेम इट इज फायनली अ पेन बट sensitivity is also a pain पळोवपाक गेल्यार but we should know whether it is sensitivity or pain okay there are two different things म्हणजे बेसिकली there are two different things इट इज म्हणजे शिन्न जालें म्हणटा म्हणजे इट इज लायक अ करंट सो पास सो मेनली सेन्सिटिविटी जी आसता पळय इट इज विथ सम स्टिम्युलस थंड जावं गरम खातना थंड खातना अशें सेन्सिटिविटी जाता जावं अशें कितें लागलें मदींच दाताक जाल्यार हे जाता सो सेन्सिटिविटी इज ऑलवेज विथ स्टिम्युलस पेन आसता पळय ताका स्टिम्युलस नाका तो असो दांत दुखपाक लागता चड करून न्हिदले रातचे न्हिदले की दांत पेशंट म्हणटा आपल्याला दांत दुखता दॅट इज पेन डिफरंट थिंग आतां ही सेन्सिटिविटी आसता पळय ती स्पेशली केन्ना जाता गोड खाल्लें कितें आतां केन्ना मदींच इवन आयस्क्रीम खाली थंड आसता सण्ण जाता दॅट इज सेन्सिटिविटी ओके आतां ही सेन्सिटिविटी कशी जाता
नाव आतां पळोवपाक गेल्यार दांत आमचो आसा पळय दे आर 3 पार्ट्स ऑफ अ टूथ ओके इनॅमल डेंटीन सिमेंटम आनी भितर मागीर पल्प आसता जे जाका सगळें सेन्सेशन आसता पल्पाक सो जे कितें जाता हळू हळू विथ एज ओके आमचो इनॅमल जो वयलो कवर आसता पळय थंय इट गेट्स इरोडेड कळ्ळें वेर जाता जरता आनी डेंटीन एक्सपोज जाता भितरलो पार्ट आनी डेंटीन इज व्हेरी सेन्सिटीव कळ्ळें सो डेंटिनाक कितें लागलें अशें कसलो स्टिमुलस थंड ऑर गरम या हीट आय मीन तुजें गोड ओके की मागीर ते सेन्सिटिविटी जाता आनी पेशंटाक ते मागीर सणसणपाक लागता की जायना कळ्ळें सो ह्या हाका एक्चुली दे आर डिफरंट ट्रिटमेंट आसा मॉडेलिटीज डिफरंट टूथपेस्ट येतात वेगवेगळ्यो त्यो यूज करपाक जाता इवन नाल्यार फिलींग करून घेवपाक जाता दाताचें मागीर जो इनॅमल आमचो डेंटीन जो झरून गेला तो परत रिस्टोर करपाक जाता सेन्सिटिविटी मागीर वता बट इट इज रियली व्हेरी बॅड पेन आनी ज्यो टूथपेस्ट येतात पळय आमी मागीर पेशंटांक दितात त्यो मागीर वापरपाक जाय थंय लावन दवरपाक जाय इट वर्क्स मेडिकेटेड टूथपेस्ट बरोबर डॉक्टर ह्या हांगाच आसता तुमकां हांव आनीक प्रश्न विचारूंक सोदता तो म्हणजे खुबशे फावटी आमी म्हणजे तुमी रिकमेंड करता किंवा गरम खावप रोखडेंच थंड खावप ना किंवा वॉट इज दीस कॉम्बिनेशन म्हणजे कळ्ळें तुमकां हांव कितें म्हणटा तें आतां समज आमी कोल्ड ड्रिंक पिला जाल्यार रोखडें च्या पिवप ना गरम किंवा च्या पिला रोखडें थंड पिवप ना म्हळ्यार एक्चुली थंय मातसो ब्रेक दवरपाक जाय कित्याक आमचो दातूय ते सगळे फास्ट हे कितें म्हणटा ते फास्ट टेम्परेचर चेंजीस घेवपाक शकना कळ्ळें सो इन दीस केस ना मागीर आमी गरम जर च्या पिली रोखडीच आयस्क्रीम खावपाक जायना इट इज लायक डिफरंट मागीर तुजो स्टिमुलस असो दात सारको हे करपाक शकना सो इट इज ऑलवेज बेटर दिवपाक जाय आनी दुसरें म्हळ्यार रिन्स केल्लें ऑलवेज बेटर मिन्स इफ तुवें च्या पिली धर न्ही रिन्स करपाक जाय सो इवन द टेम्परेचर वील गो डावन टू द रूम आय मीन नॉर्मल टेम्परेचर देन यू कॅन हय गोड घे आनी थंड उदकान मातशें हें केलें तर एकदां इट कम्स बॅक टू द ओरिजिनल हे टेम्परेचर देन यू कॅन हॅव एनीथिंग बट ऑलवेज आतां हे टेम्परेचर चेंजीस अदर देन टेम्परेचर चेंजीस आय वूड लायक टू से की सदांच कितें खालें न्ही रिन्स करप इज रियली गूड आयडिया बरोबर सामकें बेस्ट हे रिन्स करपाकूच जाय इवन ब्रश बरोबर ना जाल्यार सुद्दां उदक घेवन बेश्टें रिन्स केलें तुजें तोंड क्लीन जितलें क्लीन उरता तितलें बरें अच्छा म्हणजे हे सगळे ज्यो गोश्टी आसात दातांचें आरोग्य दवरतना तेन्ना तुमचें कितेंय तुमी खाल्या उपरांत एक घोट भरप सादीशी गजाल ताका व्हडलें रॉकेट सायन्स कांयच ना सॉफिशिएटेड ब्रशाची गरज ना टूथपेस्टीची गरज ना पण हे सादें संवय लावन घेवप खूब गरजेचें म्हणजे मॅडम डॉक्टरान सांगलां तशें म्हणजे जावं भुरग्यांक आसूं जाणट्यांक आसूं मिडल एज कोणूय जर तुमकां तुमच्या चेहऱ्याचे दातांचे आनी तुमच्या गोड हास्याचे तशेंच जर तुमकां मेंटेन करपाक जाय किंवा ते आनी चड ग्लोरिफाय करपाक जाय जाल्यार यू हॅव टू टेक केअर डॉक्टर आमकां एक 4 मिनटां आसा ते ह्या 4 मिनटान म्हाका एक म्हत्वाची गोश्ट तुमकां विचारपाची आसा की विथ युअर एक्सपिरियन्स तुमी अशें पळयता बाबा ही आमची दुयेंसां जाता ती कित्याक जशें आमी सांगलें की आतां घोट भरप किंवा आनी कितें अशें टेक होम मेसेजीस तुमी आमकां कितें सांगतले वीच मे इन्क्लूड युअर डायट ऑल्सो हां तुमी म्हाका सांगात आय वील टेक दीस एज अ टिप्स फ्रॉम यू ओके सो फर्स्ट ऑफ ऑल आमी पळोवपाक जाय की दिसाक 2 वेळा ब्रश जावपाकूच जाय ओके सकाळीं रातचें न्हिदच्या पयलीं ब्रशींग आतां ब्रश करपाक जाय ब्रश कशें करपाक जाय हें पयलीं आमी शिकपाक जाय ओके ते सुद्दां आमी खंयच्या डेंटिस्टाक गेले आमकां ती दाखयतातूच एक ब्रश घेवन मॉडेल घेवन आमी दाखयतात कशें ब्रश करप तें सो विथ दॅट बिकॉज तूं कितले 10 मिनटां कर ना 15 मिनटां कर बट तुजी ब्रशिंग टॅक्नीक सारकी ना करेक्ट कळ्ळें म्हणजे दांत ब्रश कर म्हणजे दांत घासप झरोवप न्हय ते झरले मागीर सेन्सिटिविटी जातली करेक्ट कळ्ळें सो जाता म्हळ्यार सारको लायट इवन ब्रशीसांक सुद्दां आमचें हें आसा सॉफ्ट मिडियम आनी हार्ड ब्रिसल टूथब्रश आसता सो सॉफ्ट नाल्यार मिडियम टूथब्रश घेवन ओके इल्लीशी टूथपेस्ट सगळी टूथपेस्ट घेवपाची गरज ना इल्लीशी असो बारीकशी टूथपेस्ट लायली तो ब्रश मातसो असो टॅप केलो सो टूथपेस्ट सकयल पडची ना ओके तो टॅप जावन भितर भरता आनी मागीर सारके 2 मिनटां ब्रशींग करपाचें पूण सारकें शिस्तीन करपाचें आय वूड से सदांच आरशा मुखार उबें रावन करपाचें सो वी गेट टू नो आमी खंयच्या दातांक ब्रश लायला बिकॉज आमची टेंडन्सी रायट हँडेड पर्सन वील लेफ्टाक करतले ब्रश आनी जालें म्हणजे 20 मिनटां सुद्दां हें करपाचें घासपाचें आमचें ब्रशींग जालें म्हणटा बट ना स्टँड इन फ्रंट ऑफ मिरर सारकें सगळ्या दातांक ब्रश लागपाक जाय मागीर टंग क्लिनींग जावपाक जाय ओके आनी मागीर दुसरें ब्रशींग जालें टूथब्रश परत चेंज करपाक जाय एटलीस्ट विदीन 3 to 4 months एकदम ताजे ब्रिसल्स अशे वांकडे जावपाक लागले बेसिकली आमी म्हणजे तो सामको म्हणजे पूर्ण झरून सामको गुळगुळीत जसो रावता मातशें सो ते बेंड जाले की ब्रश चेंज करपाकूच जाय आनी
आणि अशें मातशें अशें दिसलें की हें जाता कितें ब्लिडींग जाता हें जाता डेंटिस्टा कडेन येवपाचें आनी दांत साफ करून घेवपाचें. एकदां दांत साफ जाले की मागीर आनी कांय हें टेंशन ना आनी खंय जर कीड लागिल्लें आसा जाल्यार मागीर तुजो डेंटिस्ट तो हें करून रिस्टोर करून दितलो, दांताक फिलिंग घालून दितलो आनी मागीर जालें सगळें. बरें डॉक्टर आनी एक प्रश्न आतां विचारता जो हांवें पद्दत सांगिल्लो तुमकां की हातूंत डायट म्हणजे बाबा खंयचो खुबशे डेंटिस्ट सांगतात ना चॉकलेट रातची खावपाक जायना हय. किंवा ईट हेल्दी फूड लायक कॅरट किंवा हें हय. किंवा तवशे गाजर फायब्रस हे खावपाक कित्याक जाय. खावप कित्याक खावप फायब्रस खावपाक जाय कारण जे तुजे जर हे चॉकलेट्स एंड ऑल दे आर स्टिकी ओके एंड रिफायंड म्हणटा तशें सो दे गेट स्टक इन युअर टूथ एंड देन इट इज डिफिकल्ट कळ्ळें काडपाकूय हें जायना सो ऑलवेज बेटर टू हॅव फायब्रस डायट फॉर आमचे हातमार डेंटिस्ट वील से फायब्रस डायट इज ऑलवेज बेटर अवॉयड दिस ऑल कार्बोहायड्रेट्स रिफायंड कार्बोहायड्रेट्स शुगर्स एंड इट इज गुड फॉर योर हेल्थ not only oral health, your overall health also. Now avoid this म्हणटा तशें avoid carbohydrates, avoid sugars. सो जशें म्हणजे तुमी गाजर तवशी ह्या गाजर, सारके तवशे, yeah, वस्तू खावपाच्यो correct. ओके आय डोंट नो म्हणजे एप्पल अ डे रियली किप्स Keeps डॉक्टर doctor अवे away. आय डोंट नो ऑर पण Even आतां fruits. डॉक्टर पयस वचचो म्हणून पण इवन आमचे म्हणजे सादे सांगलें जाल्यार पेरू सुद्दां सारके अशे जे Yeah, पदार्थ yeah, आसात ते yeah. खावपाचे दातांचें आरोग्य बरें उरतलें आनी दातांचें आरोग्य बरें उरलें म्हणजे जशें डॉक्टरान सांगलां की हे जे पदार्थ आसा फायब्रस किंवा म्हणजे जे व्हेजिटेबल्स आसात तातूंतल्यान तुमचे ते दातांचे सेल्फ क्लिन्सिंग जाता जेन्ना self- correct. सेल्फ क्लिन्स जाता दांत म्हणजे फायब्रस पयलीं लोक ऊस खाताले करेक्ट उसान बी ते आपुणूच दांत निवळ जावन येताले बरोबर सो हे सगळे जे आमचे म्हणजे सो कॉल्ड गांवठी पद्दती आसात किंवा गांवठी मेथड्स आसात त्यो मोर हेल्पफूल आनी हाचो बेनिफीट चड जावंक शकता म्हळ्यार हो इम्पॉर्टंट मेसेज जेन्ना आमी आजकालचे पिझ्झा बर्गरच्या जमान्यान किंवा बाकी हे सगळे कितें कितें तुमी खातात पितात ते पळयतात चीज आनी ऑल दीस थिंग्स म्हणजे सँडविचीस ह्या सगळ्या पेक्षा अशे कितें तरी ते पदार्थ किंवा फळां खावन दातांचें आरोग्य त्याच बरोबर स्वताचें आरोग्य आनी जिवीत बऱ्या अर्थान फुलून येवचें ह्या खातीर म्हाका दिसता डॉक्टरान सांगलेल्यो टिप्स खूब म्हत्वाच्यो आसात डॉक्टर तुमी मुजरत वेळ काडून आमच्या कार्यावळीन सहभागी जाली आनी बऱ्योचश्यो आमकां टिप्स दिल्यो आनी बरेचशे मार्गदर्शनय केलें हे खातीर प्रुडंट मिडियाची ही जी हॅलो दोतोर कार्यावळ आसा ती पळोवपी आमचे सगळे पळोवपी तांच्या वतीन तशेंच हॅलो दोतोर टिमीच्या वतीन तुमकां काळजांतसून देव बरें करूं नमस्कार थँक्यू